देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आमी सगळीं धाकटी भुरगीं आसतना स्कुलान गेल्या. स्कूल आमच्या चड मोगाचें, पूण ह्या स्कुलांत आमकां एक चड थटकता, तें म्हटल्यार ग्रामर, व्याकरण. आनी ह्या ग्रामराचो एक पार्ट म्हटल्यार टेन्सीस, काळ. म्हाका जाल्यार तें केन्नाच आवडोंक ना. आयज आमी नियाळ करतल्या बायबलाच्या ग्रामराचेर. आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू बरो शिकोवपी आनी ताची क्लास. आनी आयची क्लास घडून येता जेवणा मेजार. जेवणा मेजार जायते लोक बसोन आसात, पूण आमी तिनूच लोकांचेर नियाळ करुया. पयलो म्हटल्यार सायमन फारिजेव. तो ताच्या इश्टां प्रमाणे न्हू, हो एक बरो मनीस, उदार काळजाचो आनी तो जेजूचो मोग करता. दुसरो म्हटल्यार जेजू ताचो इश्ट, जेजू ताचो सोयरो. जेजूक जेवणाची मेजवानी चड आवडटा. कोणें ताका जेवणाक आपयल्यार तो केन्नाच ना म्हणना. जेवण जेवचे खातीर न्हू, पूण लोकांचो मोग करचे खातीर. आनी जेजून आमकां दिश्टी पडटा एक उदार काळजाचो मनीस, एक मोगाळ, फ्रेंडली, वेलकमींग पर्सन. तिसरी जावन आसा चड इम्पोर्टंट एक पातकी वस्तुरी, वायट कर्तुबांची वस्तुरी. तिचें नांव आख्ख्या समाजान वायट जाल्लें, कित्याक जायते लोक तिचो आपल्या खुशालपणा खातीर उपयोग करताले. संवसारांत तिका कसलोच मान नासलो. पूण ही वस्तुरी जेन्ना जेजू मुखार येता, तिका दिश्टी पडटा एक मोगाळ मनीस जो तिचो तिरस्कार करिना. तिचेन आमकां दिसता एक दुख्खी आनी कश्टी वस्तुरी, पूण जी मोग सोदता. फारिजेव सायमन रोकडो जेजूक म्हणटा, सायबा, जर तुका खबर आसली ही कसली वस्तुरी गाय, तूं तिका हात लावन दिवपाचो न्हू. पूण जेजू रोकडोच ताका म्हणटा, तिचो भूतकाळ घडयेक वायट आसलो, पूण तिचो वर्तमान काळ एकदम बरो. सगळीं पातकां भोगशिल्ल्यान आनी तिचो भविश्य काळ एकदम उजवाडाचो. म्हज्या प्रतीच्या इश्टानो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांका जजमेंट दिता, तांचेर फॉर्मोण मारता, पूण आमच्या जिविताचेर आमी केन्नाच नियाळ करिना. पूण जेजू आयज आमकां सांगता, ताचे क्लासीन तो आमकां आपयता आनी म्हणटा, दुसऱ्यांचेर तुमी फॉर्मोण मारिनाकात, पूण पयले तुमच्या जिविताचेर नियाळ करा आनी हो संवसार बरो करून म्हज्या क्लासीन तुमी येवन शिकात. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवन म्हाका तुजी कृपा दी. तुमी जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाज. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळलें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.